Headlines brought to you by Panchamruta. जीएसटीत मोठ्या कपातीची तयारी. 2 दिसांची म्हत्वाची बसका सुरू. 12 आनी 28% स्लॅब कट. 5 आनी 18% दोनूच स्लॅब. राज्यांक येणावळीचो हुस्को. पीडब्ल्यूडी अधिकाऱ्यांकडेन वेगवेगळ्या प्रस्नाविशीं अभ्यास करून नवी पॉलिसी. मंत्री दिगंबरान घेतलो चार्ज. आदी मिशन फोंडकुलां ऑफिसरांकडेन रिव्ह्यू. डबल ट्रॅकिंगाक लागून कोळशाचे येरादारीक नेट म्हणटा तें ट्वीट रेल्वे मंत्रालयान केलें डिलीट. सुदीन म्हणटा डीपीआर काँग्रेसीचें कर्म. दिगंबर म्हणटा वादाचेर उलोवपाचें ना. प्लास्टर ऑफ पॅरिसाच्यो मूर्त्यो एकदम बंद करप शक्य ना. अंदू 50% जमलें, फुडें 70% टार्गेट. हस्तकला म्हामंडळाचो अध्यक्ष उलयलो. सरकारी कामांनी 40% कमिशनखोरी. आपाच्या अमित पालकाराचो सणसणीत आरोप. फोंडकुलां पडिल्ल्या रस्त्या वेल्यान आप गोंयभर सयांची मोहीम चलयता. उसगांव पालवाड्यार फातोडेर चोरी. घरांत घुसून बायलेच्या गळ्याक धरून तिच्या गळ्यांतले 3 लाखांचे मंगळसूत्र 80,000 भांगर मारले. पुलीस सोदतात. म्हापशें मार्केटांतल्या 2 दुकानांक उजो. कपडे जोती लासून काबार. शॉर्ट सर्किटान उजो म्हणून दुबाव. मार्केटांतले बेशिस्त पार्किंगान फायर ब्रिगेडीक कास्ती.